बार्देस तालुक्यांतल्या रेवोडा गांवांत आयतारा रातीं एका 32 वर्साच्या तरणाट्याचेर आदल्या दुस्मानकायेंतल्यान सुरी हल्लो जालो. एलिस्टर पुलिकल अशें ह्या तरणाट्याचें नांव आसा. ह्या हल्ल्यांत एलिस्टराक बरोच मार लागला. ताका उपचारा खातीर गोंय वैजकी महाविद्यालयांत भरती केल्या. आदल्या दुस्मानकायेंतल्यान हो हल्लो जाल्ल्याचें ताचे आवयन सांगलें. कितें जालें? सुरयो मारल्यो सुरयो. हां. हेडन रेवडचो आनी एक थॉमस म्हणून थर्मासचो भुरगो, दोगूय मेळोन म्हाका तेंच्यांनी एटॅक केला सुरयांनी आनी फातर मारले फाटीर. ओके. एलिस्टर म्हजो चेडो, हांव घरा आहली न्हू, तो येयलो आनी म्हाका म्हणूंक लागलो, मामा, म्हाका मारलो, हेडनान मारलो, सुरयांनी मारलो म्हाका. हेचेर म्हाजे तकलेर मारलें स्टॅप आनी म्हाजे फाटीर स्टॅप केलें म्हाका. आनी मागीर बाबा कितें केलें हांव नको मामा. म्हाजे फाटल्यान तो येयलो आनी आनी एक भुरगो तोर्मासांतलो, तेचें नांव कितें? थॉमस. थॉमस. थॉमस म्हणटा तो. आयज आमचें फेस्त आनी थिंगा फुटबॉल गेम चलताली. फुटबॉल गेमी थिंगसर सगळे वॉच करताले आनी वोय दिसता थिंगा हांव नको तितल्यान तो बेसूक पडलो. आडिना फुडें थिंगा गार्डन म्हाका म्हणलो, घोळ येवन पडलो तो. आनी म्हाजे म्हाजी तकली, म्हाज्या चेड्याक उलो केलो. तो दुसरे दुसरे हितून रावता, ताका उलो केलो आनी ती बायल तेच्या आयज घरान नासली, ती आपणा मांयगेर गेलोली. आनी मागीर ताका म्हाका जाय, मागीर तेणें म्हणलें, 108 आपोवया आनी ताका व्हरोया, तुमी तुमच्या गाडयेन व्हरो नाका. आनी ताका 10 नेबरांनी 108 आपयली आनी ताका तेणें, हांवें सांगलें पुलीस स्टेशनार राव. तेणें सांगलें पुलीस स्टेशनार व्हरना, आमी ताका पयलीं फर्स्ट एड दिता म्हणून. फर्स्ट एड दितकूच थिंगा पुलीस कंप्लेन जातली म्हणून. आतां तेची माय हेडन फेर्नांडीसान ताका एटॅक केला. तो चेडो प्रिवियस एनिमिटी आहली आनी रिसंटली तेणें तेचेर बाटली मारलेली तकलेर 7th of March. ती कंप्लेन फायल केल्या आमी आनी, yeah, it is registered, that complaint is registered.